दोग जन इश्ट एक पावटी एक उंचलो पर्वत सोडूंक म्हूण तांणी येवजण केलें ट्रॅकिंग माउंटन ट्रॅकिंग आनी अशें पर्वत सोडून आसतना रात जाली आनी राती तांणी विशय घेवंक चिंतलें आनी तांचे कडेन आसलें टॅन्ट तांणी उबारन ताचे भितर तांणी विशो घेतलो ते दोगी जाण न्हिदले सदां 12 वरां उतरल्या रातचीं 12 वरां उपरांत उतरतास एकल्याक जाग जाली आनी ताणें ताच्या सांगात्या इश्टाक उठयलें आनी सेबा तुका कालें दिसता ताणें वयर पळयलें म्हाका मळां दिसता आनी कालें दिसता संद्र दिसता आनी कालें दिसता नेखेत्रां दिसतात मागीर कालें दिसता पयशे रोग जोडां आनी ताचेर संद्राचें सान्नें पडलें बारीक सोबीत दिसता आनी कालें दिसता हळे नेखेत्रां पर जोडली आनी परत बरें दिसता हळे सैबा तुका हें सकट दिसता मू आमच्या माथ्या वयर आसल्या टॅन्ट सोरून व्हेलां तें कित्याक तुका दिसना आमच्या माथ्या वयर आसल्या टॅन्ट सोरून व्हेलां तें तुका कित्याक दिसना भावानो आनी भयणीनो ही आमची गजाल जायते पोटी आमकां पयशेलें दिसता लक्षलें दिसना मस्त जाणांक समीप दृश्टी दोश आनी थोड्यांक दूरदृश्टी दोश शॉर्ट सायटेडनेस आनी फार सायटेडनेस पूण हे दोश हे खंयचेय वॉकलो नव्या नव्या स्टायलांचे नव्या नव्या पुट्ट्यांचे स्पेक्स फ्रेमाचे कितल्यांक घाल्यार हे दोश सारकें करूंक जायना हे आत्मीक दृश्टीचे दोश आनी त्या देखून आत्मीक संगतेन मात्र ते सारकें करयेत लक्षण संगती आमकां दिसनात पयशे पुरो दिसता मात्या वयर आसल्या टॅन्ट टॅन्टा भितर न्हिदलो म्हणलो उडास ताका ना आनी तें नातलरूय उरलें पुरो ताका दिसलें पूण तें दिसता पूण टॅन्ट नातलें दिसना म्हूण तो सांगना मू हें कित्याक हांव सांगता आयच्या सुवातेंत जेजून साहित्य सांगलें दर्याचे गाज लारांचे गाज संद्राचेर आनी मळबाचेर जायते जातलें जायत्यो जायत्यो संगत्यो घडतल्यो आनी तुमी चिंतून पुरो सकड लागीं पावले अंत जाल्या म्हणून त्या देखून आमच्या साल्त्या जिवितांत आमी तांचे हांगाचे आयकून त्या ज्योतिशाचे या अडेका मनशाचे फोरकास्ट केल्ले पुरो सांगून आमी शिरी जुगता संवसार अंत जाता कोण ना आळे झुजां जातले म्हण सांगली आनी सगळ्यांनी झुजू आळे गोंयक आमचे नाम सांगले आळे गोंयक आबू आळे आतां ह्या हिवाळ्या दिसांनी इतली धग बसोंक सुमे जायना हांगा हें पुरो आतां अंत जालें कोण ना पयशे विशयांत हें पुरो चिंता आमी पूण म्हजे आनी तुज्या साल्त्या जिविता विशीं आमकां जायते पडून वचूंक ना जेजून कितें म्हळें ह्यो सर्व संगत्यो घडतल्यो पूण तवळ तुमी कितें करी जाय तुमच्या तकल्यो उबान दरा तकल्यो उबान दरा म्हणजे भावार्थान बरवशान जे येया तेर रवा सकळ अंत जाले म्हणून न्हय पूण तुमचे सडवण लागीं पावल्या म्हणल्यार चिंता आसूली त्या देखून दिसपोट त्या राती न्हिदोंक वेता आसतना ह्या दिसपोट त्या सकाळीं उठता आसतना हो म्हजो निमाणो दीस ह्या ही म्हजी निमाणी रात संपरो हांव म्हज्या अंतस्कनांत नितळ आसांगी म्हज्या काळीज नितळ आसांगी तें सवाल विचारन हांव आयतो आसता जाल्यार कितेंय घडोवन दी चंद्रग्रहण जावं दी सूर्यग्रहण जावं दी कितेंय घडोवन दी खंयी जावं दी हांव म्हज्या सोडून दारा मेळोंक तयार आसांगी तें सवाल आनी त्या देखून आमी सांगचें आमी दुकरा बरी जावं नजो दुकराक वयर पळोवंक जायना खंय दुकराच्यो शिरो अश्यो आसात गी ताणें मुखार अशें पळय या सकलत पळोवचें ताका वयर पळोवंक जायना देखून ताणें सकलत पळोवचें ताका दिसचें मेळंत खावचें वस्तूचें मेळंत वस्तूचें आनी तो आमकां मोगासो मागीर ताकाच आमी खाता आमी क्रिस्तांव न्हय पूण ताचे बरी आमी जायना हे आमचे शिरो तश्यो नात आमकां हांव वयर पळोवंक जाता कितलेय वयर पळयत आमचे शिरो देवान तश्यात तरेन केल्यात आमकां वयर पळयत तुमचे तकले उबारन दरा म्हळें जेजो उबान दवरूंक साध्य आसा म्हणून ताचो अर्थ हाचो अर्थ कितें हे बोर तुमी आयकत आसतना शिरी सुकचे न्हय तकले उबान दरा म्हळ्यार भावार्थ बरवसो उबारन दरा त्या भावार्थान त्या बरवशान जी येया शिरी सुकनाकात कंगाळ जायनाकात निराश जायनाकात देदेसपोर जायनाकात डिप्रेशन नाका हाचो अर्थ आमकां पिडा शिडा
कष्ट अनवर पंतावान जीवन ये नाई ती आयर भवार्थ जर मुझे थे आसा बरोशान जर हाँ जियेता मका आई सगले फूट करूं मका आने मोजा जेजू संगता खंचन फूट करूं साध्य आसा मुझे धैर आमचे थंय येता आनी त्या धैर्यान जियोंक साध्य जाता. खंयच्या पंतावान आयल्या रे, कितल्या कश्टांक शेकोन पडल्या रे, कसली पिडा आयल्या रे गुणजारांतली, त्या सर्वांक तावून म्हज्या आत्म्याची म्हज्या अंतस्करणाची परिक्षा जावन हांव नितळ निर्मळ जावन सरस्पर म्हज्या देवाक म्हज्या जिविताच्या शेवटाक हांव पावोंक ताका मेळोंक हांव आयतो जाता जातली म्हणलें चिंताप आमचे ते आयले तर भागी आमी. खंयच्याच ह्या संसाराचे सकत आमकां ग्रास होवंकू सदचे ना. आनी हाका दाखलो आयच्या पयल्या वचपांतलो वंजलाक सरी जाल्ले बरे पयल्या वचपान कितें घडलें तुमच्यो तकल्यो उबांदरा दानियेलाक खालें केलें. दानियेलाक दानियेलान रायान बेलशेजारान नेबुकदनेझराच्या पुतान सांगलें तुमी अन्य देवाचें भजन करी जाय ताचें आराधन करी जाय. दानियेल आयकूंक ना. तो ताच्या नेजा देवा थंय तसो अखंड भवार्थान भरोसो ताणें दवरलो आनी तो ताच्या धर्माच्या कायद्या प्रमाणे दृढ रावलो. कोणेंय कितें म्हळ्यार हांव मागणें करतलो देवाचेर विश्वासतलो जायत तर रायान ताका शिवाच्या दोलेंत घालें आनी राय न्हिदलो. रायान न्हिद पडना सकाळीं वेगी उठलो आनी वचून पळयलें कांय जालें. दानियेल तसोच आसा. आतां दानियेलान शिवाच्या दोलेंत पडनातले बरें देवान करूंक ना. शिवाच्या दोलेंत तूं वस पूण शिवाच्या दोलेंत आसल्यारय तुका राखो म्हाका साध्य आसा म्हूण देवान दाखोवन दिलें. कांय केलें शिवाचें तोंडां देवान दांपयलीं. शिवान ताका आपणूंक वसूं ना आनी तक्षणा राय उद्गारलो दानियेला तुजो देव नेज देव ताची ते सेवा कर आनी सगळ्यांनी दानियेलाच्या देवाची सेवा करूंक जाय. कित्याक दानियेलान तकली उबान धरली शिरी सुकोंक ना अंत जालें म्हणूंक ना म्हज्या सोडून दाराक हांव मेळोंक हांव तयार आसा म्हणल्यार धैरान भवार्थान म्हजो देव म्हाका राखता म्हाका सोन घालिना म्हणल्यार धैरान तकली उबारन तो रावलो आनी तो जेलो आनी त्या शिवाचें तोंड देवान सदां पयलें दानियेलाक बाचावे मेळ्ळी आनी तो रायान उपरांत काले केलें. कोणें पळय जनेला वयर आपणाक म्हणून पितुरी मांडली तांकां धर्न शिवाच्या तोंडाक घाला म्हणून हुकूम दिलीत. तांकां तांच्या बायलेंक तांच्या भुरग्यांक धर्न शिवाच्या दोरीचें दार उक्तें करूंक पुरसोत ना. शिवां धांवून आयली तांची हाडांत गुडके घालून चडली. पळय दानियेलाक सगळे रात शिवानी आपणूंक ना पूण हांकां लागीं येता आसतना शिवान ग्रासून सोडलें. भावनो आनी भयणीनो आमचो देव बळवंत देव आमचो देव सरपदवेदार देव तो आमकां साडून घालिना आमकां निराश जावंक सोडिना भवत्त साडूंक तो आमकां सोडिना. जर तुका खरी भक्त आसा जेजू बाळकाचेर तूं खरें पाती येताय कश्ट अनवर आयल्या रे पेडा शेडा आयल्या रे म्हाका जेजू बाळक साडूंक घालिना म्हाका तो पावता म्हळ्यार धैर्यान आमी जियोंक सका जाय. त्या दाळा आमी वर्सभर आदारच्या नोवेनाक वर्सभर आमी करच्या मागण्याक आनी हरियपटी करच्या देवा सवाक मागण्याक अर्थ आसा आनी ताका ताचे तावन आमकां बळ मेळटा ते आमच्या जिवितांत दिसपट आमी जी येता म्हणून आमकां खात्री जाता. तर भावन अनुभवीनो शिरें सुकचें नाका दय सांगचें नाका भावार्थान जियेव्या बरवशान जियेव्या आनी हे सकट घडटा म्हणून सर एकामेका मोगान जियेव्या. कित्याक भावार्थ बरोसो आनी मोग पूण हांचे पैकी वर्तो जावन आसा मोग म्हणून आमकां सांग पावलोन शिकलां. तर मोगान आमचें जिवीत सारूंक आमी पेसाडया मोगान आमचें जिवीत मुंदासून व्हरया आनी बरवशान भावार्थान जियेव्या. आमचो देव आमकां सांडून घालिना तोच देव जेजू पू देवाचो पोत जेजू क्रिस्त वंड्या वयनार उपर हांगा जर आल तर हाजार आसतना आमकां समर्पण दिया आनी ताच्या लागीं सांगया आमच्यो तकल्यो उबान धरन तुजेर आमचे दीस लावन जियोंक आमकां शिकय सोमया म्हणून आमी मागया.